नमस्कार, हांव वॉल्टर नंदलिके मोगाच्यानो. गेल्या त्या हप्त्यांत हांवें एक व्हिडिओ घाल्लो आमची कार्य आनी आमची हॉस्पिटॅलिटी म्हणून, म्हळ्यार आमच्या संभ्रमांनी आमची हॉस्पिटॅलिटी कशी आसता म्हणून एक डिबेट करचे तसलो व्हिडिओ घाल्लो आनी हांवें तुमची अभिप्राय विचारलेली. मस्त जाणांनी म्हळ्यार एक 15-16 हजार लोकांनी या 1000 व्ह्यूज तांचो जाले जाल्यार सुमार 400+ कमेंट्स ताका तुमी दिल्यात. त्या खातीर पयले सुवातेर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांतूं सुमार 97 to 98% कमेंट्स पुरा येस म्हणून आयल्यात. जे हांवें कितें एक सजेशन दिल्लें तें म्हजें न्ही, एक जनरल ताका ते आमी ओपतांव आनी ते आमकांय भोगलां. आतां तशेंच जाता, आमचो संबंध मस्त पयस जाला, आमची कार्य मोनोटोनस जाल्यात असली थोडी विचार तांचे तावन आयल्यात. आनी तशें म्हणटाना एक 2-3% म्हळ्यार एक 10-12 जाणांनी आमी तुजे सांगात एग्री जावन हांव, पूण तांणी रिजन दिलां आनी एक सोबीत भास वापरन तांणी कित्याक आमी तुजे सांगात एग्री जायना म्हणलें तांणी क्लियरली सांगलां. आनी तें आमी एक्सेप्ट करीचे, कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एकल्या की आपआपली अभिप्राय उसारचे तसले एक हक्क आमकां आसा. आनी केदाळा म्हणसर हे दोनी अभिप्राय आमी सोबीत रितीन मांडून हाडटा की तेदाळा पर्यंत आमचो गौरव विसरता आनी सबार फावटी आमच्या समस्याक परिहार अंतू बेगीनच आमकां मेळटा. आतां कित्याक आमचे संभ्रमा आनी आमची हॉस्पिटॅलिटी ह्या इश्यूचेर कित्याक हांवें सांगिल्ल्याचेर विरोध करतात, या एग्री जायनात म्हणून तांकां तांणी कारण दिलां आनी तें वाजबी जावन आसा, तें सकाळीक जावन आसा आनी तांतूय लॉजीक आसा. तांणी कितें सांगचें की म्हळ्यार तुमी टायमार येया. जर तर सांजेर 7:30 कार्यक्रम म्हणून तुमचें इन्विटेशन आसा जाल्यार 7:30 भितरच येया. तुमकां सगळे फॅमिली मेंबर तुमकां वेलकम करूंक दारा लागीं उबे रावन आसतात, गेटी लागीं उबे रावन आसतात म्हणून. पूण ताजे उपरांत आयल्यार कितें करचें म्हळ्यार ताजे उपरांत एक संप्रदाय आसता, संस्कृती येता. सगळे फॅमिली मेंबर थंय आसतना हांगा वेलकम करूंक कोणाक आमकां दवरूंक जायना आनी बायल्यांक भाड्यांक हाडून करचें तें आर्टिफिशियल जाता, बरें जायना म्हणून तांची अभिप्राय दिल्या. पूण ताका एक अपवाद म्हणल्यार बरी थोड्यांनी कावंटर केल्लें आसा. तांणी म्हणचें कितें म्हळ्यार हर एकल्यांक करेक्ट टायमार येवंक जायना 7:30. कित्याक म्हळ्यार थोड्यांक 2-3 प्रोग्राम आसतात, घरांत दोगांत आसतात. थोडीं टिचर बँकांत कामाक आसचीं, सरकारी हुद्द्यार आसचीं, तांकां इल्लो लेट जाता. हप्त्या मदीं आल्यार प्रोग्राम लेट जाता, 8-8:30 वरांक येतात. तशें जाल्ल्यान तसल्यांक स्वागत करचें नाका गी, तर तांणी येवचें, लेट येवची सूख गी. त्या विशयार भोवशा आमी डिस्कस करचें पडटा. आमी दुसऱ्या संप्रदायांत ह्या सबार जाणांनी विचारलां, मुंबयंत, बेंगलोरांत ह्या भायर 7:30 वरार कार्याक आपयल्यार 11 वरां म्हणसर तुमकां बरो स्वागत थंयसर मेळटा. हर एकल्यांक एक बरो इम्पॉर्टन्स मेळटा. तो ग्रेस्त जावं दी, दुबळो जावं दी, लागशिल्लो जावं दी, पयशिल्लो जावं दी, हर एका सैऱ्याक एक इम्पॉर्टन्स मेळटा म्हणून तांणी सांगलां. तशें जाल्यार फकत हे मंगळूर आनी उडपी भितर मात्र गी तें एक डिबेट करचो एक इश्यू जावन आसा. हांव चिंता आमकां सगळ्यांक एक इक्वल इम्पॉर्टन्स एका प्रायवेट कार्यक्रमांत, आमच्या खासगी कार्यक्रमांत दिवचें वाजबी म्हणून अशें म्हाका भोगता. पूण निजाय की आमी आमचो वाद आनी विवाद मुखल्या दिसांनी आमी मांडयेत. आनी थोड्यांनी सबार सजेशनां दिल्यांत. थोड्यांनी सांगलां की आमच्या कार्यांनी डीजेचो आवाज मस्त सोडता, कितलें आमकां लिमीट आसा, कितलें हेल्थाक आमकां बरें आसा, ताच्या की मस्त सोडता. खाली डान्स करच्या खातीर या आमचो एक एनर्जी दाखोवच्या खातीर तें आमी लिमिटाक डीजे सकयल हाडयचें म्हणून. तें भोवशा थोड्या डीजेनी कोणा म्हणी आसल्यार तांणी तें जबाब दिलें जाल्यार बरें आसली, म्हाका तें कळना. आनी थोड्यांनी सांगिल्लें आसा आमी प्रोग्रामाक एक जस्ट एक फॉर्मेलिटी खातीर वेतांव, बसतांव, जेवतांव, येतांव, आमचे लागीं कोणीय येनात, आमकां तांचे आपयल्ली समेत येनात. पूण आपयल्लीं गाल एकत क्लासीच्या मनशांक तांकां ते एंटरटेन करनासतात. या VIP कोण आयले जाल्यार तांकां मुखार हाडून तांची MC तावन नांवां सांगून तांकां फुलांचे बुख्खे दिवन तांचीच सरबराय करतात. पूण ह्या संदर्भार हांव आमच्या सगळ्या विक्षकां लागीं सांगूंक आशेतां, एक खासगी कार्यक्रम, काजार जावं, कुंभार जावं, या कितेंय संभ्रमाचे कार्यक्रम जावं, ते तांचे वैयक्तीक कार्यक्रम तांणी पयशे खर्च करचे. कितले खर्च करीचे, काले आडंबर करीचे तें तांकां सोडुल्लें. कित्याक म्हळ्यार तांणी जोडुल्ले पयशे आनी तांच्या खुशे खातीर तांणी करचे. कोणाक आपयचे, कित्याक आपयचे आनी कसले पुरो आयटम दवरचे, काले पुरो करचे, कंप्लिटली तें तांकां सोडुल्लें जावन आसा. आनी तांकां आमी कोणेय क्वेश्चन करचे तसलो आमकां अधिकार ना. कित्याक म्हळ्यार तांचे खासगी कार्य तांचे खुशे प्रकार करचे तसो 100% अधिकार तांकां आसा. अशें म्हणटाना तांणी आपयल्ल्या सैऱ्यांक
तांणी टेकन फॉर ग्रांटेड करचें हक्क मात्र तांकां ना. जर तर मोगान तुमच्या कार्यक्रमाक सोयरीं जायचे जाल्यार तांकां बरें करून सुदारपी तांकां बरो गौरव दिया. गौरव म्हळ्यार हांवें सांगचें तशें न्ही सगळ्यांक शॉल घालीचे या तशें न्ही. एटलिस्ट तांणी फील करीचें की आमी त्या प्रोग्रामाचे आमी एक वांटेली म्हणून. मस्त पावटी काली जाता की म्हळ्यार आमकां थंय गेल्ल्या वेळार आमी लॉस्ट म्हणटा न्ही, आमी स्ट्रेंजर म्हणल्या बरी बगता, आमी परकी म्हणल्या बरी बगता, कोणी अपरिचीत म्हणल्या बरी बगता. तशें बोगानांतल्या बरी घरच्यांनी कुटुंबाच्यांनी एक तांच्या विशयांत मोतीन दवरचें म्हणून हांव चिंता. आनी वेलकम करूंक भाड्याच्या मनशांक दवरूंक जायना, तें बरें जायना वय एका लेकार वय. आनी एका लेकार जर तर आमी प्रोग्राम करतना एक टोस्ट रेज करूंक एक पयशे दिवन भाड्याच्या मनशांक हाडटा जाल्यार हांगासर वेलकम करूंक एक यंगस्टर्सांगी या कोणाकी सैऱ्या भितर गी फ्रेंड्सांगी या आनी कोणाकी केटरिंगाच्यांक एमसीक आनी कोणाची इव्हेंट मॅनेजमेंटाक सांगून एक 4 जाणांक वेलकम करूंक हांवें मस्त कडेन पळयलां. व्हडल्या व्हडल्या प्रोग्रामान लंब एक चेडवां भुरगीं रावतात नमस्कार करून तांकां वेलकम करचें पळयलां. पूण ताका खर्च चड आसा, तांकतल्यांक तें करियत. पूण जर तर कोणाक तांक ना ती गजाल दुसरी. पूण आजकाल थोड्या फावटी कितें जालां म्हळ्यार एक सिंपल काजारांत बरो गौरव मेळटा, व्हडल्या गद्दळाच्या काजारांत गौरव या आमी लॉस्ट म्हणलें फिलींग आमकां चड मेळचें आसा. देखून आमी कितें करया, हांवें सांगिल्लें सोमाने आज हो व्हिडिओ कितल्या जाणांनी पळयला म्हळ्यार तो सगळ्या समुदायान पळोवना. या कोणें हाका कमेंट दिलां गे म्हळ्यार ते कमेंट सगळे यस म्हणल्यानी सडावत दिलां जावंक पुरो, नो म्हणल्यानी 3% कमेंट दिलां जावंक पुरो. पूण खाली 3% मात्र नो म्हणले न्ही. मस्तसून व्हिडिओ पळयले नो म्हणूंक आसात. तांच्या घरांनी प्रोग्राम जाल्ल्या वेळार या तांच्या कुटुंबा भितर प्रोग्राम जाल्ल्या वेळार खंय गेल्ले सुकून पडून तांकां ते विरोध करूंक नाका म्हणलें बगूंक पुरो. अशें म्हणटाना आमी सगळ्यांनी खाली 97% जाणांनी यस म्हणल्यार कुडलें. हांवें तर सांगलें सोमा अशें फिलींग म्हाका ना. पूण ह्या खातीर एक मॅट मुखार दवर न्हू. दायज वर्ल्ड टीव्हीचेर एक डिस्कशन एक डिबेट कोंकणींत आमी करूंक प्लॅन केलां. तें डिबेट कितें म्हळ्यार टीव्हीच्या स्टुडियो भितर बसून दोगांनी बसचे, 2 वाद विवाद माणसो आनी एक अँकरान बसचे न्ही. आमी कितें करया म्हळ्यार इल्ल्या व्हडल्या जाग्याक या, थंयसर तुमकां एक 25 जाणांक ओपनली इनवायट करता. कोण हाका म्हणजे हांवें सांगिल्ल्याक एग्री जातात. आनी उरल्या 25 जाणांक हांव इनवायट करता की तुमी तुमचो वाद मांडचो. कित्याक तुवें सांगिल्लें सोमा न्ही म्हणून एक हेल्दी डिबेट आमी थंयसर करया, कॅमेरान शूट करया आनी एका दिसा दायज वर्ल्डाचेर हंतार ते आमी टेलिकास्ट करया आनी एक तार्कीक अंत्याक येवचें एक प्रयत्न करया. एक नवें मॅट आमी काडलां. देखून तुमच्या स्क्रिनाचेर म्हजें WhatsApp नंबर आसा. पूण ह्या नंबराक फकत WhatsApp मात्र करा. कॉल केल्यार हांव काडचो ना. या वॉयस मेसेज धाडल्यार अप्रूप टायप करून कसो जाल्यार धाडयेत. पूण हरी एकल्याक की रिप्लाय करचें तसले तितलो वेळ आसा की ना की गुर्तू ना. पूण वाचचें खंडीत जावन तुमचे मॅसेजीस तुमचे अभिप्राय 100% हांव वाचता हें हांव सांगता. आनी गरज पडल्यार डेफिनेटली हांव रेस्पॉन्ड करता. ह्या WhatsApp तुमी सेव करा आनी तुमी म्हाका कॉन्टॅक्ट करा. जर तर आनी दुसऱ्या खंयच्या विशयाचेर आमी डिस्कशन करीचे, खंयच्या विशयाचेर एक विचार हांवें तुमच्या मुखार मांडीचे, तुमी म्हाका सजेस्ट करा. हांव सांगता पॉलिटिक्स आनी रिलिजियस ह्या 2 विशयांक देगेर दवरा. सामाजिकांत आमकां जायते विशय आसात, तांतू आमी एकामेका उलोवया. तुमकां जर तर त्या डिबेट सिटी भितर मँगलोरच्या सिटी भितर खंयसर एक दिसा बरो दीस पळोवन आमी दवरलो जाल्यार तुमकां येवंक आयल्यार आमकां बारी खुशी. आमी कोणा एकल्या बऱ्या मॉडरेटरांक धरून केवळ आमच्या संभ्रमांत स्वागत करचो मात्र एक विशय न्ही, पूण आमची संभ्रमां कशीं आसात, कित्याक मोनोटनस जातात, कशी बदलावण हाडयेत, या आमी कितें नवें साव करयेत, कितलो आमी टायम उरोवयेत, कितलें करचें कितलें उणें करयेत. मस्त विशय आटापून जर तर थोड्यांनी तरी हें काम सुरू केलें, बदलावण सुरू केली जाल्यार मुखले आमची पिळगी येताना आमची संस्कृती कशी जिवंत उरतली ताज्या सांगाता आमकांय आमच्या समाजांत एक बदलावण जातली. सगळ्यांक गौरव मेळटलो, सगळ्यांक खुशी जातली आनी ताज्याक वर्थे जावन कोण आमी पुरा फंक्शनां करून इतले पयशे खर्चिता आमकां मोतीक एक खुशी जातली. कित्याक आयिल्लो हैर सैरो खुशी पावून गेला, आमकां बेसांव दिवन गेला, आमकां बरें मागोवन गेला, खुशी पावून गेला म्हणली एक तृप्ती आमकां आयली जाल्यार आमी खर्च केल्ल्या पयशा वयर आमकां केदाळय बेजार आयना. ह्या म्हाका एकल्यान अशें सांगिल्लें आसा, तुवें सांगिल्लें सोमानी, म्हाका फोन करून सांगलें तुवें सांगिल्लें सोमानी, कित्याक म्हळ्यार कोणाक पुरा संभ्रमांत वांटेली जावंक जाय ताणी 7:30 वरां पयलें येवं दी, ताजे उपरांत आयल्यार या नातल्यार तांची खुशी.
हाका हांव एग्री जायना, वैयक्तीक जावन हांव एग्री जायना. 7:30 घरी एकल्याक येवंक जायना, कित्याक म्हळ्यार तें मीस न्ही, तें एक संभ्रम. हांवें पयलीं सांगिल्लें बरें, दुसऱ्या एका कुटुंबात दोगांत आसतात, 2-3 कडेन वचूंक आसता, ह्या आनी कसले प्रॉब्लेम आसात. तशें म्हणटाना आमी लेट करना येयल्ल्यांक येवचें नाका म्हणून सांगूंक जायना. पूण तुमकां एक ऑप्शन आसा, तें कोण येतलें चिंतप आसा, तुमकां एक ऑप्शन आसा, इन्विटेशनार बरया 7:30 वरां भितर येया, नाजाल्यार गेट दामतली, दार दामतलें म्हणून. त्या वेळार ऑटोमॅटीक आमकां मॅसेज मेळटा, आमी खंय वचचें खंय वचूं नजो, कोणाक एंट्री आसा कोणाक एंट्री ना. पूण म्हजो हो व्हिडिओ करचो उद्देश तुमकां देव बरें करूं म्हणून, दोना वांट्यारी तुमी तुमचो वाद मांडला, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हर एकल्याची मॅसेज हांवें वाचल्या आनी म्हाका तुमचेर अभिमान चडला. परत एक विशयाचेर आनी एक व्हिडिओ काडून हांव बेगीनच येतलो. तवळ पर्यंत तुमचें बरें जावं, देव बरें करूं.